आज आमी एक स्टेटमेंट पळयलो पेपराचेर, आज 20 डिसेंबर 2021 एक स्टेटमेंट पळयलो आमी, तो म्हणजे सुभाष शिरोडकराचो. काल तो मिडिया मडगांव सांगता की आमकां शिरोड्या IIT मोस्ट वेलकम म्हणटा. ताका हांव सांगूंक सोदतां, IIT मोस्ट वेलकम आमकां शिरोड्या नाका. कित्याक नाका? जशी मेलावली नाका आशिल्ली, सांग्यार नाका आशिल्ली, बाकी कडेन नाका आशिल्ली, शिरोड्या नाका. कित्याक शिरोड्या म्हणजे एक सुंदर गांव आसा, तुमकां बांदपाचें आसा खंयी बांदा, पूण आमकां शिरोड्या. आमी रिव्होल्युशनरी गोवन शिरोड्या टीम आनी तशे लोक ते एका ऑलमोस्ट अपोज आसतले. कित्याक तो व्हडलो प्रोजेक्ट आसता, आनी जेन्ना हो प्रोजेक्ट हाडटा हे स्वता आपले बेनिफिटा ते हाडटा. हांकां कोट्यांनी आपली स्वताची बँक बॅलंस करपाचें आसता, हांकां गांवची कांयच पडलेलें ना. फाल्यां IIT बसून आयली, फाल्यां शिरोडेच्या एकटोय कामां आसपाना, असल्या सादी कामां आसतलो, व्हडले व्हडले पोस्टाचे वयले आसतले. आमकां ही IIT ही शिरोड्या नाका. जे मनशान शिरोडेच्या सगळे दोंगर कमुंदात जागी खाल्ले आसा, जे मनशान जो लोकल MLA सुभाष शिरोडकर आसा, तेणें शिरोडेचे सगळे जागे खाल्ले आसा. आयज तेगेली कॉलेज आसा RIT, सगळीं भुरगीं शिकोन पासआउट जाल्लीं आसा. आयज सगळीं भुरगीं बेकार आसा. ओके, एज्युकेशन सगळ्यांक जाय मान्य आसा, पूण जे भुरगीं आयज तुगेलेच कॉलेजी शिकलेले ते सगळीं कामां ना, बेकार आसा. तेजेर तुवें कितें पॉलिसी केल्या ना? वेळणा आसा आमचे IDC, कुणय आसा, मडकय आसा, बेतोडे आसा. आयज कितले लोक आमची गोंयची थंय कामां आसा. फाल्यां तुमी म्हणटा एज्युकेशन, बाबा एज्युकेशन जाल्यार भुरगे शिकल्या तेंचे कित्याक पॉलिसी करना? भुरगीं रडटा, आवय बापूय रडटा. आनी तूं आनी स्टेटमेंट सांगता की नेक्स्ट सांगता हेच, तूं तुगे स्टेटमेंट कंटिन्यू आसा की जो आम आदमी केजरीवाल तो सांगता दिल्ली तेगे एज्युकेशन ना, हांगा तो फक्त कितें हें करपाक येयल्लो आसा. पूण एक सांगूंक सोदतां, तूं BJP आसा, BJP आनी आम आदमी दोनी एक. शिरोड्या बसून तूं आनी महादेव दोगे एक नाटकां काम करता. लास्ट टायम तुका महादेवान रावोन तुकूच जिकोवन हाडलेलो, सगळ्यांक खबर आसा. आतां बसून महादेव आसा तो तुकूच सपोर्टाक आसा. तुमी दोगे एक जावन काम करता शिरोड्या, लोकांक पिशांक हाडनाका. आनी हे जे प्रोजेक्ट तूं हाडटा, तूं ते चिंतीत नाका शिरोड्या हाडटा म्हणून. आनी जे आतां आमी जे भुरगे तुमी अशें जेन्ना तुमकां पोगो बील दिल्ले तें बस तुमी पास करना, ताका लागून हे पळय आयज आमकां सगळे भुरग्यांक त्रास जाता, जे भुरगीं शिकोन बेकार आसा. ताका लागून आमी हे पळय रिव्होल्युशनरी गोवन्सांत जॉयन जाल्ले आसा, गोंयभर जाल्ले आसा जॉयन. आनी आमी चिंतलां तुमी जे आयज जे जिकोवन तुमकां आमीच हाडलां, आनी आमीच जर रिव्होल्युशनरी गोवन शिरोड्या जिखतले, बाकी कडेन जिखतले, आमचे सरकार घडयतले, मनोज परत CM आसतलो, आनी आमचे जे प्रोमीस केल्ले आमी पोगो बील जे आमी असेंब्ली पास करतले, डेफिनेटली आमी असेंब्ली पोगो बील पास करतले, आनी आमचे गोंयकाराचे आमी बरें चिंततले, गोंयची बरें चिंततले. देव बरें करूं, उजो.